मुखेल वोळ ताचेर आसा मोचें दादोसपण, नियाळाक आदार. देवाचें दादोसपण आपल्या पुता जेजूचेर आसलें. दादोसपण म्हणल्यार आपलो मालगडो पूत आपले मिसांव साकार करतलो आनी आपली येवजण शार्ती पावयतलो. आपलो पवित्र स्वास देवान पुताचेर सोडलोलो. तर कित्याक जेजून पवित्र स्नान घेवचें जालें? जेजूक मनशाकुळा सोवे सोंबोन जोडसो आसलो. जेजू वरवीं पवित्रित्वेचें रूप उक्तें जाता. जेजू आपलो भौशीक गवळीक वावर सुरू कोत्ता. बापा आपल्या पुताक संवसाराचे सोडवणेक समर्पिता. पवित्र आत्म्याची प्रेरणा दाखोळ करता. सर्गीचें राज उक्तें करून मनशाकुळाक वाट दाखयता. जेजूची ल्हानविकाय आनी बापाची याज्ञा पाळूंक उक्तें मन. देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण परगट्टा. देवाचें दादोसपण आमचेय सोवें दिसून येता. त्या पासत पवित्र स्नाना दिसा देव आमचेरूय आपलो आत्मो पाटयता आनी आमकां आपल्या सारकी जावंक उलो मारता. आमच्या नांवान आमच्या आवय बापायंक आनी मोदोन पोदोनींक जबाबदारी करता आनी आमचे मिसांव तांकां उक्तें कोत्ता. म्हजो ताराव, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवाक मानता तसलें जिवीत जियोंक वावुरतलें.